कष्ट केले ते गोरवांकूच खावपाचे. कितकी वर्सां जाली शेत करता आमी आनी अंदू ती गोरवां कशीच दवरिनात. येवन येवन खातात, घुसतयतात, मस्तितात, कितें करतात, गोंय केल्ली सुद्दां दवरिनात. तेन्ना कितें करपाचें आमी? कोण जबाबदार तेका? इतको खर्च जालो कोण दितलो? गोरवाकाराचो काय पत्तो ना. गोरवाकार खंय गेलो? हांव नोकरी. म्हापशां बोडगेश्वरा लागसार आशिल्ले शेतकारांच्या म्हणण्याप्रमाण भटक्या गोरवांक लागून तांची पिकावळ इबाडत आसा. हाका लागून तांकां परत परत व्हड लुकसाण जाता. अधिकाऱ्यांनी हस्तक्षेप करपाक जाय. भटक्या गोरवांक सांबाळ करपी सरकारी येवजण्यांचो फंड प्रत्यक्षात खंय वता? शेतकारांनी हाचेर प्रश्न उबारल्यात. कितकी वर्सां जाली शेत करता आमी आनी अंदू ती गोरवां कशीच दवरिनात. येवन येवन खातात, घुसतयतात, मस्तितात, कितें करतात, गोंय केल्ली सुद्दां दवरिनात. तेन्ना कितें करपाचें आमी? गोरवांक त्या कोण राखतलो? आमी आतां 15-20 दीस जाल्यार राखता तांकां वचोन वचोन आमुडटा, सगळ्याक धांवडयता इकडे तिकडे. आनी कितें करपाचें आमी? कोण जबाबदार तेका? इतको खर्च जालो इतको खर्च जालो कोण दितलो? ते गोरवांक काय कोण पळयना. गोरवाकार काय खर्च, गोरवांचो पत्तो ना गोरवाकाराचो. सद्दां आमी आतां 15-20 दीस जाले आमुडटा. आनी कितें करपाचें? आतां ह्या फुडें तें पीक कशें जातलें? तें मस्तून सगळें भितर घातले पोथे भितर. मेर जाल्यार मेर दवरिनात, मेरो मोडटात, वय आडो केल्लो सुद्दां मोडून घालतात. कितें करपाचें? कोण दितलो तें सारकें भरून? कष्ट केले ते गोरवांकूच खावपाचे. गोरवाकाराचो काय पत्तो ना. गोरवाकार खंय गेलो? हांव नोकरी. ओके, मागणी कांयच ना. आमची मागणी इतकीच की सरकारान हेचेर काळजी घेवपाची. म्हणजे सगळ्यांचे आपले लावपाक उमेद येवपाक जाय शेतकऱ्याक. शेतकरी जर लावपाक वचना जाल्यार शेत कशें जातलें? आनी गव्हर्मेंट म्हणटा मागीर शेतां लायनात तुमी, आमी हांगासर हे करता आनी ते करता, म्हणजे प्रोजेक्ट करपाक सोदतात ते. आमकां शेत करपाक जाय. कित्याक आमचे ते 40 वर्सां आमी करून येयल्लेले आसा. ते आमी फुडें कंटिन्यू करतले. शेत करिना जाल्यार आमकां फुडें भुरग्यांक फुडें आमकां शेतकरी जाय जाल्यार पोसतली खंय भुरग्यांक? आतां गव्हर्मेंट दिता म्हटल्यार गव्हर्मेंटा कडसून आमकां काय मेळना. आमकांच कश्ट करपाक जाय, आमकांच पोट भरपाक जाय. सबसिडी काय मेळना? सबसिडी काय मेळना. सबसिडी आतां 2दाच मेळटा मिशिनाची सबसिडी. 500 हाफ लिटींग घेता, 1500. आमी डेली येतात, सांजची 3:30 सुमार येतात, सारकी 4 सुमार गोरवां येतात. ती आमुणली बसून जाल्यार ती आमुणनात. येता आनी सगळी शेतान मस्तून चल्ली. ती हेवटेन मांद्रे कान्नीचे आहा आनी आमचे तेवटेन आहा फुडें. तशीच आयकना. तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान कितें एक्शन घेवपाची तितून. वर्सान वर्स गोरवां येता आनी ते हे चलता आनी पायला पिटिता, भात बीन पिट्यार जाता आमचे खूब. आमकां खूब लुकसाण जाता. आनी तेमकां चड पीक बीन गावना. हे खातात ते आतां लायतात आमी. ते तांचे मेरयो बी सगळे मोडून उडयता. सगळे पिट्यार जाता पायलान बी. ते गोरवां खातीर ते गव्हर्मेंटान कितें करचें हांकां, म्युनिसिपालिटी. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.